तुम्ही स्टार्ट केले ओके तुम्ही सगळे जाणा लागेली आता 15 दीस आमचो MLA गिरीश बोरकर हो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीतले मेगा प्रोजेक्ट ना इलिगल प्रोजेक्ट हे अडवपाक कसो वावरत आसा आणि इतले आम्ही आता प्रोटेस्ट केले कॅन्डल लाईट काढलो लेटरां केली पूण त्याचो फायदो काय जावंक ना सो ते दीस कॅन्डल लाईट प्रोटेस्टाक आमी सांगलेले की आमचो MLA ह्या TCP ऑफिसाच्या भायर येवन बसतलो जो मेरेन आमचे डिमांड मीट जायना तो मेरेन आमी हांगल्यान उडपाचे ना कित्याक हो सरकार सगळ्यांक लायटली घेता इतले दीस लोकांकूच लायटली घेतालो पण आता एक आपल्या गांवांक लागून फायट करपी MLAक ते लायटली घेवपाक लागलेले आहा ते दीस तेंच्यांनी ऑफिसान आमकां वचोंक दिवंक ना काम स्टॉप ऑर्डर आसा थंयसर कामां चालू आसा सो हे खंय तरी बंद जावपाक लागून आमकां हो कठोर एक हो स्टेप घेवचो पडला आणि आयज तुम्ही जाणा सगळे जाण आयज आमच्या शिरगांवच्या जात्रेचे जे धोंड आसा त्यांचो रथ चालू जाल्लो आसा आमचे कितलेशेच आरजीचे भुरगे आसा रेव्होल्युशनरीज आहा ते धोंड आसा पूण आमकां हो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक हे जर अशेंच चल्लें जाल्यार खंय ना खंय तरी ते प्रोजेक्ट वाडत रावतले आणि एक टायम असो येतलो की ते म्हणटले तांकां आमी कांयच करपाक शकना सो तेका लागून आमी डिसायड केले की आमचो MLA आसा तो थंय बसतलो आता आमी त्या सायटीचेर वयतले थंयसर थंय वचोन भायर बसतले आणि तेन्ना आमचो आमदार गिरीश बोरकर थंय बसोनूच तुमकां प्रेसाक ब्रीफ करतलो कोपडे आसा कोपडे कोपडे शेंद्री घेवन येयल्या बरो क्रॉस करूया मला एक साइड में गाडी असं म्हटल्या उजो अरे भाई ऐसा नहीं एक सेकंड लगेगा ऐसा नहीं
कंटिन्यू ना बस मरे टीसीपी डिपार्टमेंटाकडे बॅग घेऊन वयचो पडले न्हू सगळे घेऊन येयला सुटकेस लायक न्हू तेंका सुटकेस आसा बॅगान सगळे आसा दाखयता मरे तुमकां कितें कितें आसता बॅगान पावनी मातशें थंय पावतात दाखयता सगळे अशें हाड हांगा राव पळय हांगा सुट्टे सुट्टे घाल हांगा वचला आयल्यान घाल वचला बॅनर काय तो बॅनर बसता मरे बॅनर झालं सगळं येले बॅनर सांगा प्राजल सांगा लागलाय बॅनर ना असं माहीत घाल ओपन कर बॅनर जोर फाडल्यान तर चोरात सद्याक दूर मायर सगळे प्रेस भावांक येवकार आणि तुम्ही पळयला आसतले गेले ते 15 दीस सांद्रे मतदारसंघात आम्ही स्थगीतपणान झगडत आसा आमचो जो आवाज आसा प्रोटेस्टांचेर जावं कंप्लेन घालून टीसीपी डिपार्टमेंटान येवन बाकीचे GCZMन येवन कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन वचोन सगळ्याक आमी आमचो ओपोज जो आसा तो दिलो लेटरां दिली आनी हे मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक आनी असली इनलिगल कन्स्ट्रक्शन हाडपाक लागून जो कारणीभूत आसा तो म्हणजे प्रामुख्यान टीसीपी डिपार्टमेंट गेले ते फावट जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान येयले आमचे जे इनलिगल कामां चालू आसा सांद्रे मतदारसंघात कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन एक म्हणजे
वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेडाचो जे कंस्ट्रक्शन जो मेगा प्रोजेक्ट अबाव 39,000 स्क्वेअर मीटर बिल्ड अप एरिया हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट विथआउट ईसी क्लियरन्स आणि विथआउट प्रॉपर लीगल टर्म्स थ्रू टीसीपी डिपार्टमेंट ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुव्हल जो टीसीपी डिपार्टमेंटान दिला. दुसरो तो प्रोजेक्ट असा तो म्हणजे ग्रँड हायटाच्या फाटल्यान जी रिटेनिंग वॉल बांधता, जे कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बांधल्या आणि ते कॉन्क्रीट अजून पर्यंत तशेंच आसा आणि हो टीसीपी डिपार्टमेंट यांच्यानी अजून बसून त्यांना स्टॉप वर्क ऑर्डर जावं त्यो डेमोलिशन ऑर्डर हे काय धाडलेले ना आणि एफआयआर केल्ली ना. आणि तेकाच लागून जेन्ना आमी गोंयभरान पळयता नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हो सरकार गोंयकारांचेर लाभता, हो टीसीपी डिपार्टमेंट हो विश्वजीत राणे हांकां परमिशन दिता जी परमिशन कायद्यानुसार ना आणि थोड्यांका परमिशन नासतना काम चालू आसा आणि तेजोच आमी आयज निषेध करता. कारण तुम्ही पळयला की जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन टीसीपी डिपार्टमेंटाक घेवन केले त्यांचो ऑफिसर येयलो आणि ऑफिसर कसो फाट दाखोवन परतो गेलो. सगळे आमचे प्रेस भाव आसले तेन्ना दुसरे सायडीर पावचे पयले सायडी वयल्यानूच परतो गेलो. आणि असले जे करप्ट ऑफिसर आसा हांव तांकां करप्ट म्हणटा. कित्याक लागून समज त्यांच्या भितर काय करप्शन नासलें जाल्यार येन्ना म्हटल्यार थंय स्टॉप काम जे आसा ते स्टॉप जातलेले, त्यांचो स्टॉप वर्क ऑर्डर जातलो, डेमोलिश जातलेले, पण ते काय जाल्ले ना. आणि आमी आयज एक निषेध म्हणून आणि ओपोज म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक हांगा धरना प्रदर्शन जो आसा तो आमी करपाचें ठरयल्लें आसा. हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी, सांद्रेच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला एक रुपया घेयनासतना आणि एक जबाबदारी जी आसा ती माझ्या खांद्याचेर दिल्ली आसा की सांद्रे मतदारसंघ जो आसा तो राखून दवरपाक जाय. आमचे जे गांव आसा ते सारखे राखून दवरपाक जाय. आमी असल्या प्रोजेक्टांक विरोध करीत आसा आणि चालूच आसा, पण हो टीसीपी डिपार्टमेंट जो आसा हो आमच्या माथ्यार बसलेलो आसा आणि आपणाक जाय तशी मनमानी करता. जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांक नोटीस पावल्ली आसा, लेटर पावल्ली आसा, कंप्लेन पावल्ली आसा की हे काम स्टॉप करचे म्हणून, मात काम आयज बसून चालूच आसा. आणि तोच आमी निर्धार घेतलेलो आसा की जेन्ना पर्यंत ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसा ते हांगा येवन आमकां हे दोन प्रोजेक्टाचे हांव पयलो आमचो डिमांड सांगता. पयलो डिमांड आसा इमिजिएट हॉल्ट एंड रिवोक ऑल परमिशन्स ग्रांटेड टू वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स इन बांबोलीम, जो एनवायरमेंट आमचो आख्खो डॅमेज करून हे दिल्लो आसा. आणि दुसरो जो आमचो डिमांड आसा स्टॉप एंड डेमोलिश द इनलिगल कॉन्क्रीट वॉल कंस्ट्रक्टेड बाय ग्रँड हायट एट बांबोलीम बीच. हे आमचे दोन डिमांड आसा जे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायती अंडर येता, बांबोलीम ह्या गांवांत येता. आणि ह्या डिमांडाचेर जेन्ना पर्यंत जावं तो टीसीपी मिनिस्टर, जावं तो सीटीपी राजेश नायक, जावं तो डेप्युटी टाउन प्लॅनर बांदोडकर, जावं ते ड्राफ्टमॅन दिवकर, जावं बाकीचे कोण तुयेकर आसा, हे जेन्ना पर्यंत त्यांचे क्लॅरिफिकेशन दिना, जेन्ना पर्यंत हांकां स्टॉप करिना काम, जेन्ना पर्यंत डेमोलिशनाक हाडिना, जेन्ना पर्यंत रिवोक करिना, तेन्ना पर्यंत आमी डिसिजन घेतलेले आसा की हांव हांगा बसतलो, हांगा रावतलो, हांगा न्हिदतलो. आणि हांवें म्हाजे सगळे जे कपडे आसा बॅगान कितें आसा काय म्हणून विचारताले पळय, हांवें सगळे म्हाजे कपडे हाडलेले आसा, इशंद्री हाडलेली आसा, उशे हाडलेले आसा. कित्याक प्रदर्शनां केली, प्रोटेस्ट केले, कंप्लेनी घातल्यो, तरी पूण काय जायना. आयज आमदाराक येवन ह्या टीसीपीच्या दारान बसचो पडटा, दारान न्हिदचो पडटा. हे दुर्दैव आसा. कित्याक आमची जे कायद्यानुसार आमकां जो रायट दिल्लो आसा, ह्या संविधानान आमकां रायट दिल्लो आसा, आयज संविधानाक पालन करिनासतना, जो टीसीपी एक्ट आसा तो पालन करिनासतना हांकां जाय तशी मनमानी करपाक दिता. आणि हांव आमदार आसून बसून आयज स्टॉप जायना काम, हांवें कंप्लेन करून बसून स्टॉप जायना, तेका लागून आमी आयज हांगा बसता. आणि हांव मागता गोंयकारां कडेन
की तुमकां समज दिसता की ह्या टीसीपी डिपार्टमेंट अशी नाटकां तुमच्या गांवांत करता जाल्यार तुम्ही हांगा येवचे, तुम्ही आमकां तुमची सजेशन तुमच्यो कंप्लेन ज्यो आसा ते दाखोवच्यो, जे करून तुमकां आमी कितें आमच्या सायडीच्यान कितें आमी हेल्प करपाक शकता जावं हेंचो निशेध कसो करपाक शकता हेच्या बाबतींत आमी हेल्प करपाक शकतले. आनी एक सांगपाक सोदता की जावं हो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जावं हो टीसीपी मिनिस्टर विश्वित राणे, जावं बाकीचे बीजेपीचे, ते आयज फक्त मिटिंग्यो घेवपाक गुल्ल जाल्ले आसा. तांकां आमच्या पर्यावरणाचे मातूय पडलेले ना. हे पर्यावरण कशें राखपाचें, कशें फुडें व्हरपाचें आनी कशें भुरग्यांचें भवितव्य कशें आसचें हें मातूय पडलेलें ना. तुम्ही पळयला पयर आमचो प्रोटेस्ट जालो, कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट, आनी संपूर्ण आमच्या गांवचे लोक जे आसा तेंच्यांनी पूर्णपणे हेजो निशेध केलो आनी भरपूर प्रतिसाद गावलो. तरी पूण अजून पर्यंत हो विश्वजीत राण्याचो एकूय स्टेटमेंट आउट जाल्लो ना. एकदा पासून तो उलोवपाक रेडी ना. बाकीची जी सगळी प्रेस कॉन्फरन्सां सगळी भाशणां दिता, पण ह्याच्या बाबतींत ह्या इनलिगल प्रोजेक्टा बाबतींत तो कांयच सांगिना. सो हेजेर आतां न्ही आमी चड कांय उलोवपाक शकना, बट हो आमचो निशेध जो आसा हो चालूच उरतलो जेन्ना पर्यंत हे स्टॉप जायना तेन्ना पर्यंत. हांव कंटिन्युअस दीस आनी रात आतां आमी हे लेटर जे आसा आमचो स्टाफ वयतलो, हे लेटर इनवर्ट करतलो, आमचे दोनूय डिमांड घालतले, आनी जेन्ना पर्यंत ते येयना हांव थंय वचपाचो ना. कित्याक म्हाका ह्या दाराचेर म्हटल्यार गेटीचेर म्हाका हाडयला, तुमी सगळे पळयला, ह्या गेटीचेर एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आडोवन दवरिला. मामलेदार जॉयंट मामलेदार 2 येयला थंय, आनी थंय आमकां हांवें कलेक्टराक, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक पासून मेसेज घातल्या की खंयच्या कायद्या अनुसार तुम्ही म्हाका हांगा हाडयलो. हांवें चीफ सेक्रेटरीकूय मेसेज घातली, तांकांय फोन मारून सांगलें की बाबा खंयच्या कायद्यानुसार म्हाका हांगा हाडयलो. म्हणल्यार तुमकां जाय तो कायदो आनी तुमकां जाय तेन्ना कायदे चेंज, ही डेमोक्रेसी. तुम्ही जाय तेन्ना भूमिपुत्र बील हाडटा. अरे आमी जेन्ना द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील हाडले तेन्ना तुमचो सपोर्ट ना. तुम्ही कोण सपोर्ट करपाक सोदना. पोगो बील जेन्ना हाडले तेन्नाय तुम्ही सपोर्ट करपाक सोदना. पण अशी जे कायदे तुमकां जाय भूमिपुत्रा सारखे जावं इनलिगल बस्तींक सपोर्ट करपा सारखे अशे सगळे तुम्ही कायदे हाडटा, पण सामान्य गोंयकारांक लागून तुमकां कांयच हाडपाचें ना. गोंयकारांक तुम्ही भायर दवरिता आनी प्रपोज प्रोजेक्ट करून आख्खे गोंय तुम्ही सोंपोवपाक उठलेले आसा. सो आतां आमचो स्टाफ जो आसा ही लेटर घेतलो, लेटर वचून इनवर्ट करतलो. हे आमचे दोनूय डिमांड आसा. हे दोनूय डिमांड जेन्ना पर्यंत फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा बसून रावतले. हय रातचो पर्यंत, रात दीस. तेका लागून शेंद्री हाडल्या, बरी शेंद्री आसा आमची. उशे न्हंय हाडला आनी आमी कपडे हाडले म्हाजे हांगा रावपाक लागून. कित्याक आयज अशें जालां गोंयांत की तांकां अशें दिसता की आमी डिक्टेटरशीप, आमी सत्ता जी आसा ती सत्ता तकलेर बांदलेली आसा. आनी लोकांकूय कळपाक जाय, सामान्य लोकांक कळपाक जाय की हो सरकार जो आसा हो मोठ्या लोकांचो जाल्लो आसा. म्हणल्यार बिल्डर, रियल इस्टेट, जो कसिनो लॉबी यांचो सगळ्यांचो सरकार जाल्लो आसा. हो सरकार सामान्य गोंयकाराचो जावंक ना. हो सरकार हांकां पोसपाक जाल्ला, हो गोंयकारांक पोसपाक जावंक ना. प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो म्हणटा आमी आमचे दोनूय डिमांड घातल्या. एक डिमांड घातला की जितली परमिशनां दिल्ली आसा वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाक ती परमिशन तुम्ही रिवोक करची आनी सद्याक जे काम चालू आसा ते पयलू म्हणजे स्टॉप करचे. दुसरे घातला तो जो रिटेनिंग वॉल, कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल जी बांदल्या बांबोलीम बांबोलीम ग्रँड हायट जे आसा त्याच्या फाटल्यान, ती रिटेनिंग वॉल जी कॉन्क्रीट आसा ती डेमोलिश करची. आमची आनी ऑलरेडी जीसी सॅडेमेन ताका स्टॉप वर्क हाडला, पण टीसीपी डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत काय करूंक ना आनी त्याची डेमोलिशनूय काडूंक ना. सो हे आमी दोन्ही आमचे डिमांड घातलेले आसा. पळय आमी सद्याक हांगा बसल्या, हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी हांगा येवचे, लोकांनी तेंचो कितें प्रश्न आसा ते मांडचे. कित्याक हांव हांगा सुशेगाद, हांव रावतलो सुशेगाद, लोकांचेय प्रश्न आयकतलो. गोंयभरांतले जितले गोंयकार आसा ज्यांच्यांनी ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान त्रास केल्ले आसा, ह्या डिपार्टमेंट जो आसा हो कसो गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. आतां प्रत्येक गांवांत एक एक विरोध येता. आमी सानांद्रे मतदारसंघाचे एक जालो, पण आनी कितलेशे आसतले. हे सगळे हांव तेंचे कडेन मागता की तुमी हांगा येवचे, डिस्कशन करुया, आमी उलया आनी कशें कितें करूंक जाता, कशें फुडें आमी वचपाक जाता तें आमी डिसायड करुया.
पळय कोर्टान हो फुडलो पावण आसा, पयलू ते काम स्टॉप जावपाक जाय. आमी काम स्टॉप करचें म्हणल्यार पयलू एक इसी एनवायरमेंट क्लियरन्स अजून पर्यंत मेळोंक ना तांकां. स्टॉप म्हणून ऑलरेडी जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी मेन्शन केलां की स्टॉप करचें म्हणून काम करपाक जाय. म्हणल्यार ही दादागिरी जी आसा ही दिल्लीकारांनी चलयल्ली आसा. ह्या दादागिरीचेर आनी आमचो सरकार बीजेपी सरकार जो आसा हो तांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता. म्हणल्यार आयज गोंयांत कितें आसा, आमदाराचे पासून आयकना ही परिस्थिती आसा. आमदारान कंप्लेन पासून केल्यार तांकां आयकुपाचें ना. आमी दादागिरी करता, आमी गुंडागिरी करता. हे सद्याक चल्लां आनी ताकाच लागून हे जे काम आसा ते कंटिन्युअस चालू आसा. आमी काल प्रोटेस्ट करताले, कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केले, तेन्नाय चालू आसले, तेच्या पयलूय चालू आसा कंटिन्युअस. आयज हो आमकां स्टेप घेवचो पडलो ना इलाजान की बाबा ह्या सरकाराचे दोळे ओपन करपाक, हो जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा त्याचो दोळे ओपन करपाक. तेंचे दोळे ओपन जायना, तेंचे तोंडूय ओपन जायना आनी तेंचे कानूय ओपन ना दिसता. ते सगळे बंद केले बॅगांनी. समज करूं ना जाल्यार तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टांक स्टॉप काडपाची, बंद करपाची आनी डेमोलिश करपाची. थँक्यू. गेलो पळय कशें आसा, आमी कोणाक कांय सांगपाक शकना. कोण हांगा येवपाक सोदता, कितें करपाक सोदता ते तेंचेर आसा. आमी कांय सांगपाक शकना कित्याक कोणाक येवपाचें आसलें नाल्यार ते पयलूच येतले आसले. आतां समज येवपाचें आसता तेंचेर आसा. पण एक सांगपाक सोदता की आमी शानाद्री मतदारसंघात जेन्ना म्हाका लोकांनी एक विश्वास धरून निवडून हाडला, तांकां नेतृत्व करता आनी जे इश्यू आसा, जे आमच्या नुस्तेकार भावांनी मांडलेले आसा, आमच्या शेतकार भावांनी मांडलेले आसा, जे आमच्या कॉमन मनशान जे प्रायव्हेट सर्वंट आसा कोणूय आसूं, यांचे जे इश्यू आसा ते म्हाका सदांच सांगता आनी ते इश्यू घेवन फुडें वचपाचो ही जबाबदारी म्हाजी. आतां आमकां आमच्या मतदारसंघात बस नासली, ती बस आमी आतां ऑलरेडी आमकां प्रोवायड जातली. फुडल्या विकान आमकां ह्या विकान आमकां बस मेळटली. सो ती जबाबदारी घेवन हांव गेल्लो आनी आमी बसीक बसून लागून आमी प्रोटेस्ट केल्लो. तुमकां याद आसतली आमी पर्वरी केटीसी बस हें आसा ऑफिस आसा तितून आमी प्रोटेस्ट केल्लो. थंय वचून लोकांक घेवन गेल्ले. तो आतां कितेंय करता जाल्यार आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटा, आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, आमकां रस्त्यार बसचें पडटा, रस्त्यार न्हिदचें पडटा. ही जो हें आसा हो ह्या बीजेपी सरकाराचो हें जाल्लो आसा की तांकां कितें गोंयकारांक बरे भशेन कांय दिवपाक ना. भायल्यांक समज जाय ना तांकां जाय तशें ते जाय ते दिता. पळय कशें आसा, हांगा 2 डिपार्टमेंटां जाल्या आनी 2 जाण सीएम जाल्ले आसा. एक डॉक्टर प्रमोद सावंत एक सीएम आनी दुसरो जो सीएम आसा तो टीसीपीचो सीएम जाल्लो आसा. तो तेज्या डिपार्टमेंटान पळयना, हो हेज्या डिपार्टमेंटान पळयना. आनी सीएमान आयज इतलो प्रोटेस्ट जाता, इतलो हें जाता, सीएमान पळोवंक ना. आमी ही लेटरां जी आसा कंप्लेन लेटर सगळ्यांक पावयल्ली आसा. सगळ्यांक म्हणजे सगळ्या डिपार्टमेंटांक पावयल्ली आसा. सीएमाकूय पावयला, विश्वजीत राणाकूय पावयला आनी बाकीचे जितले डिपार्टमेंट लागता सगळ्या डिपार्टमेंटांक पावयल्ली आसा. पण अजून पर्यंत सीएमाचो एकूय उतर ना, अजून पर्यंत विश्वजीत राणाचो कांय उतर ना. म्हणल्यार चल्लां कितें गोंयांत. म्हणल्यार इनलिगलिटी चलता ती चलोंक दिवया. आनी बारीक लोकांची तुमी पळयता आयज प्रपोज रोड जावं आनी कितें रोड म्हणून तुमी बारीक लोकांची घरां मोडीत आसा. पण हे मोठे मोठे जे आसा, जे व्हडले व्हडले रियल इस्टेट हे आसा तांकां तुमी हात घालपाचे ना. तुमी बारीक लोकांकूच चोपपाक उरले. तो एक सिंपल आसा की हो सरकार जो आसा हो सामान्य लोकांचो ना, हो सरकार मोठ्या लोकांचो जाल्लो आसा, हो सरकार दिल्लीकारांचो जाल्लो आसा. आनी दिल्लीकार जे सांगतले तेच तकली आनी मान सगळे हालयतले हो बीजेपी सरकार. पळय सद्याक तरी जेन्ना जीसीझेडएमएन तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडलेली तेन्ना तेंच्यांनी काम बंद दवरिल्लें. मात परत जेन्ना टुरिझम डिपार्टमेंटान एक तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली आनी तितून तेंच्यांनी सांगलें की डेब्रीज जे आसा ते क्लियर करच्यो, तेन्ना तेंच्यांनी काम परत चालू केल्लें क्लियर करपाक काडपाक. मात तेन्ना पासून तेंच्यांनी शेवाळी यूज केल्ली आनी ट्रक यूज केल्ले. सो तेंय आमी तांकां सांगलें की तशें यूज करपाक शकना, कित्याक थंय इको सेन्सिटीव एरिया ती थंय करता जाल्यार मॅन्युअली करपाक जाय. सो तांकां ते स्टॉप करपाक लायलें आनी ते करता पासून जाल्यार तांकां जीसीझेडएमएची परमिशन जाय. सो ती तेंचे कडेन नासली. सो ते तेन्ना आमी स्टॉप करपाक लागले. पण ते कॉन्क्रीट वॉल जे आसा ते डेमोलिशन करपाची जी हें आसा आनी ताका जी परमिशनां ग्रांट करता जावं आनी इलिगल हें करता ती टीसीपी आसा. सो टीसीपीन अजून पर्यंत तेजेर डेमोलिशन ऑर्डर हाडलेलीच ना. टीसीपी जाय तशी तांकां करपाक दिता. अजून सायट इन्स्पेक्शनां घेवंक ना. हो व्हडलो हें आसा जे कंप्लेन आमदार घालता आनी आमदाराचे सायट इन्स्पेक्शनाक टीसीपी येयना. आमची जीसीझेडएमएची हियरिंग जाली थंय. पण टीसीपी डिपार्टमेंट म्हटल्यार इतली मद मारला ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक, हेंची इतली बॉल्सां भरल्या की तांकां मातूय पडलेलें ना. ते इन्स्पेक्शनाक पासून येयना. आनी लास्ट टायम जेन्ना इन्स्पेक्शनाक हांवें व्हेल्लो तेन्ना पासून म्हाका हांगा सीटीपी कडेन येवचो पडलो, सीटीपी डिमांड करचो पडलो आनी तेन्ना मागची पडली डेट आनी टायम. आनी तेंची इन्स्पेक्शन पासून जे करता तेन्ना इन्स्पेक्शनाक ते डेट आनी टायमूय घालिना. म्हटल्यार हांगा डिपार्टमेंटांनी बसोन ते सायनी मारता. जावं बंगल्यार आसतले
विश्वजीत राणाच्या बंगल्यार बसून ते सायनी मारता आसतले, ते सायटूय पळयना, ते सायटीर कितें आसा ते पळयना, उदक आसा आनी कितें आसा, गार्बेज कलेक्शन आसा, कितें आसा हे कांयच पळयना, रस्तो सारको आसा, फक्त कितें आसा हे पळयता सायन. सो हो जो सिच्युएशन आसा हो सद्याक गोंयांत चल्लेलो आसा आनी हे हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान चालू आसा. आमी आता सद्याक तरी कंटिन्यू बसतले, कंटिन्यू आमी बसपाक गेल्या दीस आनी रात. हांगा जे तुम्ही पळयता आसतले कितलेशे जाण पिचकीन वयता, त्या दिसा एकटो भाऊ भायर सरलो आनी तेणेन अक्षरशः तोंडाचेर म्हटलें हो कराप डिपार्टमेंट. कराप कोण? आमी न्हू. हो साधारण एकटो जो कॉमन मॅन आमी म्हणटा पळय तो, आनी तेणें खी ओपन केली. आमी तरी तें करूं ना, तेणें ओपन केली. म्हणल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता सामान्य गोंयकारांक कितले हॅरेस करता, गोंयकारांक ते कशे काबार करता. आनी हेकाच लागून हो निशेध आमी केल्लो आसा आनी हांगा आमी पूर्णपणे आमी सुशेगाद आसा आनी सुशेगाद रावतले. पण हांव सांगपाक सोदता की हे जितले टीसीपी डिपार्टमेंटाचे आसा तांकां समज मातशी बसून हे आसा म्हणल्यार काकूट आसा, दया माया कितें उरल्या न्हू, जाल्यार तेंच्यांनी येवचे. कित्याक आमचे गोंयकार जे सराउंडिंग बांबोलीम जी सराउंडिंग आसा ती फूल एरिया जी आसा ती खूब इको सेन्सिटीव एरिया आसा. आमचे कुर्का बांबोलीम एरियेन 15 स्प्रिंग्स आसा. आमची जेन्ना हे पळयता तुमी बीच पळयता तेन्ना विंडो पेन ऑस्टर्स आसा, थंय तुमकां मेळटले जे क्रॅब नेस्टिंग सायट्स आसा. म्हटल्यार इतले इको सेन्सिटीव एरियेन बसून तुमी असली कामां करपाक दिता. पळय गव्हर्मेंट आरजीकूच न्हू, गव्हर्मेंट प्रत्येक गोंयकाराक ग्रांटेड घेतलो. आरजी तर सोडूनच दिया तुम्ही. गव्हर्मेंट त्यांचे कार्यकर्ते आसा बीजेपीचे, ह्या कार्यकर्त्यांकूच ग्रांटेड घेतल्या. हांव तुमकां सांगपाक सोदता की बाबा तांकां वचून त्यांचे गव्हर्मेंटाचे मिनिस्टर मेळना, तांकां सोड, त्यांच्या आमदारांक त्यांचे मिनिस्टर मेळना. ही रिअलिटी आसा. बारीकशी गजाल सांगता की आरजी ग्रांटेड घेतल्या काय म्हणून. आयज पेडण्या टॅक्सीकारांचो विशय चालू आसा आनी तो कंटिन्युअस कितली वर्सां आतां मोपा एअरपोर्ट जाल्यार चालूच आहा. आनी ते म्हाका दिसता टॅक्सीकार आमचे जे भाव आसा ते शिकलेले भुरगे तेंच्यान टॅक्सी घेतलेले. आयज ते आमदाराकडे म्हाका दिसता 100 फावटी तरी गेला, आयज सुद्धा आमदाराकडे गेला. जाल्यार तेणे स्वताच्या आमदाराक जर ग्रांटेड घेतलेले आमी खंय, बट त्यांचे आमदार फायट करचे ना, आमी फायट तरी करपाक शकता. जाल्यार तेणी ग्रांटेड घेवप काय ना ते तेंचेर आसा. पण आमचे कितें ड्युटी आसा, आमच्या आमदाराची कितें ड्युटी आसा, आपलो गांव वाचोवपाची, कॉन्स्टिट्युएन्सी वाचोवपाची, ती ड्युटी आमी करतले. आनी आयच्यान आमी हांगा बसतले. फक्त तुमकां सांगपाक सोदता फाल्यां न्हावपाक जाय, वॉशरूम यूज करपाक जाय तेन्ना आमचे हांगा ऑफिस आसा, त्या ऑफिसान विरेश वयतलो, न्हातलो. पूण न्हिदपाक, बसपाक, जेवपाक फूल टायम तो हांगाच आसतलो. हांव सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज, कित्याक आमी ही आतां हांगा बसतले म्हणून आमच्या कोणाक भुरग्यांक खबर ना, सगळे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कडेन मागता की आमचो जो एकमेव आमदार आसा जो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून झगडटा, जेका लागून आयज आमकांय लोक रिस्पेक्ट करता. आयज लोक आमी जेन्ना कोणाकडे उलयता तेन्ना आमदाराची आमची वाहवाही करता, तेका एप्रिशिएट करता. सो सगळ्यांनी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक येवचो. आनी बाकीचे कितें तुमच्या कडेन जे मेसेज पावोवपाक जाय ते मेसेजीस आमी आमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपांनी तुमच्या कडेन पावयतले. देव बरें. ना ह्यो ते तेंचेर आसा न्हू. आमी आउटकम घेतल्या शिवाय हांगाल्यान उडपाचे ना. ते इतले पळय बारीक बारीक आमी करून तेंकां ते फरक पडना. आनी विश्वजीत राण्याची कात चड दाट जाल्ली आहा. जसो थंय 70चे रानडुकर आसा पळय तेच्याकून चड कात आहा पळय तेची दाट जाल्ली आहा. आनी तो फॉरेस्ट मिनिस्टरूय आसा, सो रानडुकराचे तेकाय चड खबर आसतले. आतां हो विश्वजीत राणे सांगता की लंग्स जे आसा पळय ते सिटीन तो ग्रीन लंग्स तयार करता म्हणून. आतां ते कसले लंग्स तयार करता आनी कितें करता ते तेका खबर आसा. एवरी टायम अशें कितें जालें की कितें तरी करप. तेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना थंय मँग्रुवान गेलो आनी थंय मँग्रुव प्लांटेशन करता म्हणपाक लागलो. आतां ग्रीन लंग्स करपाक लागलो. आनी अशेंच चल्लां. आनी बीजेपीचे स्पेशली जे मिनिस्टर्स आसा नाजाल्यार जे आमदार आसा, आयज जर पळयता तुमी, आयज पहलगाम जो अटॅक जालो हेका लागून सगळ्यांनी कॅन्डल लायट काडले. आमी तांकां कांयच म्हणना, ते काडपाकूच जाय आसले, तो एक सपोर्ट दाखोवपाक जाय आसलो. पूण असोच टेरर अटॅक म्हणजे टेररूच अटॅक म्हणटा आमी, हो गोंयच्या मातयेचेर जाता. आयज दिल्लीकार येतात आनी गोंयच्या मातयेचेर आमचे अटॅक करतात जाल्यार तेन्ना तेंचे मेणवाती पेटना, तेन्ना ते आपल्या कार्यकर्त्यांक भायर घेवन येयना. आयज जशें तुमकां सांगले लयराई मातेचो आयच्यान 5 दिसाचो रथ चालू जाल्लो आसा. जात्रा आसा रोखडीच. आमचे कितलेशेच लाखांनी धोंड आयच्यान उपास रथ सगळो पाळपाक चालू केल्ले आसा. लयराई देवी हे प्रतीक आमच्या उदकाची, म्हणजे त्याचो जो कळस आसा त्या कळसातले जे उदक आसा ही आमची
एक आमचे ते उदकाची पुजा कशी ती तशेंच ही जमीन आसा ही माती आसा ही आमच्या सातेरीची ही आमची सातेरी देवी जी आसा पळय ती ह्या मातयेची सो ह्या देवी कडल्यान आनी सगळ्या देवा कडल्यान मागीर आमचो जेजू जावं आमची माय मेरी जावं नाजाल्यार आमचो अल्ला जावं हे सगळे बोडगेश्वर जावं आमचो काप्रेश्वर जावं हे सगळ्या देवा कडल्यान ही शक्ती घेवन आयज आमी हांगा बसला आनी तुमकां सांगपाक सोदता गेल्याच म्हयन्यान विरेश आमचो तो चडशे जागरण करता रात दीस तो भोवात आसता भायर जेवण जाता हे जाता तेका लागून तेजे हेल्थ सारखे नासले 8 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसलो 8 दीस आनी ते जाल्या उपरांत येयल्या उपरांत रोखडेच हे सगळे इश्यूज चालू जाले तेका 1 म्हयनो पासून जावंक हॉस्पिटलांचे येयल्यार पूण तरी पूण आपल्या जिवाची पर्वा ना करता कित्याक हे जेन्ना आमी डिस्कशन जाल्ले तेन्ना आमी तेका विचारले तुज्या कडेन जातले काय ना हांगा बसपाक कित्याक तूं आतांच हॉस्पिटलांच्यान येयला जाल्यार तेणी एका उतरान डायरेक्ट सांगले की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून हांव हांगा बसतलो म्हटल्यार बसतलो कित्याक हे जर अशेंच चल्ले जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार जातली सो वी आर प्राऊड ऑफ आवर एमएलए असलो एमएलए मेळप म्हणजे एक नशीब लोकांचे आमचे आरजीचे नशीब की असलो यंगस्ट एमएलए आमकां मेळ्ळो आनी एक फायटर एमएलए आमकां मेळ्ळो जो 90,000 लोकांनी जे आमकां असेंब्ली वोट मारले ते 90,000 लोकांक तो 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 हॅपी जावपाक ना जाल्यार तांकां नेटान आमचो एमएलए म्हणपाक तांकां तो चान्स दिता तशेंच आमी बसतले पळोवया तेंच्या कडल्यान कितें रिप्लाय येता कितें येता ते हांव सगळ्या प्रेस भावां कडेन मागता की ह्या चळवळीन तुमचो सगळ्यांचो आमकां साथ जाय कित्याक विदाउट तुमचो सपोर्ट ही न्यूज सगळ्यां कडेन पावची ना आमकां जाय ही न्यूज सगळ्यां कडेन पावली आनी ही चळवळ जी आसा ही आमच्या जमनीची आमची जमीन जी आमची वळख आसा ही आमची जमनीची आमची वळख ही आयडेंटिटी ही तशीच दवरल्यार तुमचो सगळ्यांचो हेल्प आनी सपोर्ट आमकां लागतलो देव बरें करूं ते मातशें हँग करताले हँग कर बाबल हे वयर दवर तेका लाय खिळ्याक लाय भाल्याक लाय ते मेहरबान काढले राव दोरी दोन्ही आली राव दोरी नाल्या हाड मागीर भाऊ होतोय पा दोरी हांगा मारूंक मेळटाल पळय हांगा वयर ना रे दोरी बांद रे दोरयेन बांद रे दोरी हाड दोरी भाल्याक बांद रे ना बालाक दोरी जाय दोरी आसा रे थंय जावं सर्वेश एक काम करतो दोरी मागीर तेंका बंद जाय सर हा तेंका आता ग्रुपार घाल रे लेटर धाड मरे ग्रुपार ग्रुपार घाल इनवर्ड कॉपी मातशी ग्रुपार घाल आमचे जे एवढीच आसा तेंच्या सगळ्यांकडे मागता की आमची जी ही फायट आसा ही टफ आसा आनी
स्पेशली आमचो एक आमदार हांगा बसलेलो आसा आनी आमदाराक तेंको दिवपाक लागून सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचे आमी टीसीक पाठो टीसीपी डेप्युटी टावन प्लॅनराचे जे ऑफिस आसा केफे तातो सायडीक थंयसरूच आमी बसलेले आसा आमी आयज रातभर बसतले फाल्यां पळोवया तेंचे कितें आन्सर येता ते नाजाल्यार परते बसतले देव बरें करूं.